बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. जो सवंजला वस्वर 14:26 जॉन 14:6 हांव सुवाट सत आणि जिवीत म्हजे मरिफात गेल्याशिवाय कोणाच्यानी बापा सरशी वसोंक जायना म्हणटा सुमी. तर मगचनो जेजू सुमी चडवंदार सत वाट जिवीत म्हूण मानून घेवन आमी सांगाता जमल्या वाजता जेजू मरिफात त्रिएक देवाक आमी आराधन करया. गावया आमी गीत 827 पेज 33 सर्वेस्परा बापा मंगळा जेजू आनी पवित्र आत्म्या आराधन तुका. सर्वेश्वरा बापा सर्वेश्वरा बापा सर्वेश्वरा देवा रचणारा सर्वेश्वरा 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 सदा वंदन तुका सर्वेश्वरा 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 सदा वंदन तुका. सम्या जेसू क्रिस्ता सम्या जेसू क्रिस्ता सम्या जेसू सडवणदारा क्रिस्ता सम्या जेसू क्रिस्ता सम्या जेसू क्रिस्ता सम्या जेजू सडवणदारा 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 सदा वंदन तुका सडवणदारा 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 सदा वंदन तुका. सगळ्या आमची काळजां आनी सकते बाबा खुदा पवित्र आत्म्या त्रिएक देवा आज जेजू सत वाट जिवीत जावं आमकां बापा सरशी वरचो पवित्र आत्मो आमकां जेजू सरशी व्हरता. त्रिएक देवाक नमान करया आराधन करया मान करया. पवित्र पराक्लेता पवित्र पराक्लेता पवित्र पराक्लेता बसवंदारा पवित्र पराक्लेता पवित्र पराक्लेता पवित्र पराक्लेता बसवंदारा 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 सदा वंदन तुका बसवंदारा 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 सदा वंदन तुका. हालेलुया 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 हाले हालेलुया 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 हाले हालेलुया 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 हालेलुया
सर्वेस्परा बापा आमच्या रचणारा पोसणारा आणि सांभाळणारा सुमया जेसू ख्रिस्त आमच्या सुमया आणि सर्व वंदरा ओ पवित्र सक्रामेंत आमचे कधी जाळ सल्ल्या सदवाटची विसरल्या ओरो गवळी आमचं जाऊन शिळ्यांग रक्षा पश्चात सांभाळच्या आमची सतन करच्या पवित्र पाराकलिता आमच्या मसदरा कृपेवंत देवा रेग देवा तुका सामान तुका महिमा आणि तुका आराधन सर्वमानव ग्लापावसल्या आमच्या we worship you, we adore you. Hallelujah, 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 hallelujah. धर्मदूतांची कृत्या पुस्तक अवस्वर 13:32 आणि 30:3 वोळ आयच्या पहिल्या वचपांत आमकां आयकूंक मेळटात ही उतरां सांत पावलो आमकां अशें सांगता आनी आतां ही बरी खबर आमी तुमकां हाडून देवान आमच्या पुर्वजांक केल्ली ती बसावणी जेजूक मेल्ल्यांतलो जिवंत उठोवन आपले संतती खातीर म्हणजे आमचे खातीर पूर्ण केली. देवान आमच्या पुर्वजांक केल्ली बसावणी जेजू थंय ताका पुनर्जीवन करून आमचे खातीर पूर्ण केली. जशें बरोवन आसा दुसऱ्या किर्तनांत तूं म्हजो पूत आयच्या दिसा हांवें तुका जनीत केलां. वय मुगाळ भोवनो आनी भयणो आमचो देव विश्वासी ताच्यो बसावण्यो तो जारी करता आनी जेजू थंय हरी एक बसावणी जारी जाल्या. आज जेजू मुखांतर आमी देवाक लागीं सरतना जें कितें जेजू थंय जालां तें आमचें थंय जाता. देखून आमी एक घडीभर आमच्या दोळ्या आमी धांपया. आज जेजू सत वाट जिवीत म्हणून आमकां तो सांगता. ताचे थंय हरी एक बसावण्यो आज जारी जाल्यात. ताका पुनर्जीवन केल्लो तो बाप आमचे थंय जेजू थंय केल्ले बरीच करता. आज पर्यंत आमचे थंय विश्वासी तो जाला. ताचे बसावण्यो आमचे थंय ताणें जारी केल्यात आनी मुखारी तो करतलो. तो सदैव आमचे सवय सदां काळजी येता. तर ताणें केल्या हरी उपकारान ताच्या विश्वासीपणाक आज आमी परत अर्घां दिवया. त्या सुमया थंय संतोष पावया ताका नावाडया ताका वाखाणया गावया आमी गीत B83 पेज 80 तुका नावाडता ए सुमया. सोमिया ओडवीक तुझी गाता तुका नावडता तुका नावडता सोमिया ओडवीक तुझी गाता तुझे नावा कंता तुझो मोगनी आळता तुका हरसिता ए धनिया तुझे नावा कंता तुझो मोगनी आळता तुका हरसिता ए धनिया तुका नावडता ए सोमिया ओडवीक तुझी गाता तुका नावडता ए सोमिया तुझी ओडवीक तुझी गाता. वय निरंतर सगळं आमच्या मनान काळजान सगळें सोमयाक नावाड्या. त्याच्या बसावण्यो आमचे थंय ताणें जारी केल्या. त्या बावडतान बरवशान विश्वासान ताका आमी स्तुती करया. सोबी संवसार तुवें रचलोय फुलां फळांनी नेटयलोय. सोबी संवसार तुवें रचलोय फुलां फळांनी नेटयलोय. विविध रचना मदलो मनशाक सुबारलोय ज्ञान रुपीत केलोय. विविध रचना मदलो मनशाक सुबारलोय तुझ्या सारक्यान रुपीत केलोय. तुका नावडता ए सोमिया ओडवीक
तुझी गाथा तुका नावाळता येसो मिया ओडवे तुझी गाथा तुझे नाव वाकंता तुझो मोगली आळता तुका हरसिता ये धनिया तुझे नाव वाकंता तुझो मोगली आळता तुका हरसिता ये धनिया तुका नावाळता येसो मिया ओडवेक तुझी गाथा तुका नावाळता येसो मिया ओडवेक तुझी गाथा वैरंतरे आमकां शिवी दिल्लो दे विद्याने आमकां बरयल्लो आमचें कुटुंब आमची मोगाची मनशां ह्या जिवितांत कितें आमकां गरज आसा सगळें दिलें कितें समकां उणें पडनाशिल्लें येदोळ राखून सांबाळलो तुवें ताचे सवय आमकां ससान जिवी दिल्लो दे आमचें मरण नास केलो तो विश्वासी देव जेजूक जिवंत केलो आमकां तें जिवीत ससनाचें जिवीत जेजू मरिफाद आमकां दोन दिलो निरंतर ताका गाणव्या ताचें तें संतोष पावया उल्हासया म्हाका जिवीत तुवें दिलें मोगळ कुटुंब फावो केलें म्हाका जिवीत तुवें दिलें मोगळ कुटुंब फावो केलें क्रिस्ती कुटुंबान म्हाका जन्म दिवन वागयलें जीवन पावन केलें क्रिस्ती कुटुंबान म्हाका जन्म दिवन वागयलें जीवन पावन केलें तुका नावाळता येसो मिया ओडवेक तुझी गाथा तुका नावाळता येसो मिया ओडवेक तुझी गाथा तुझे नाव वाकंता तुझो मोगली आळता तुका हरसिता ये धनिया तुझे नाव वाकंता तुझो मोगली आळता तुका हरसिता ये धनिया तुका नावाळता येसो मिया ओडवेक तुझी गाथा ओडवेक तुझी गाथा तुका नावाळता येसो मिया ओडवेक तुझी गाथा ओडवेक तुझी गाथा ओडवेक तुझी गाथा वैसम्याक नावाडचें ताची ओडवीक गावचें ताच्या जरपणांत रावचें मोगाळ बाबा आनी बरी आमचें भाग जावन आसा दिसान दीस थोडो वेळ पणी आनी तेंच आयच्या वंजलांत जेजू आमकां सांगता जुओं वंजल अवस्वर 14 वळू 1:6 वळी पर्यंत जॉन 14 verses 1 to 6 जेजू म्हणटा हांव बापा सरशी वेची वाट म्हणून आनी ह्या वचपांत ह्या वंजलांत 14व्या अवस्वरांत दुसरी वळ जेजू आमकां अशें सांगता पुनर्जीवन जेजू ताच्या शिसांक ताणें सांगिल्लें आज आमचे कडेन हें उतर तो आमकां दिता म्हज्या बापाच्या घरांत जायतीं कुडां आसात नातल्लीं जाल्यार हांव तुमकां पयलेंच सांगतो हांव आतां वचून तुमकां एक जागो तयार करता मोगाळ भावनो आनी भयणीनो म्हज्या बापाच्या घरांत जायतीं कुडां आसात हाचो अर्थ कितें आमी नियाळ्यार जेजू आमकां म्हणटा हांव वचून एक जागो तयार करता एक कूड तयार करता म्हळ्यार आमी चिंतूंक पुरो कूड म्हळ्यार एक जागो ह्या संवसारांत आमकां कुडां आसात घरां आसात व्हडलीं व्हडलीं वा एक कूड एक बिडार वय हांगासर एक जागो वय पूण आमी हो संवसार सोडून आमी देवा सरशी वता आसतना जेजू मरिफात पुनर्जिवंत आमी जाता आसतना तो जागो न्हय सांत तेरेजाची अविलाची सांत तेरेस सेंट तेरेसा ऑफ अविला ती म्हणटा
तो एक जागो न्ही, बगारी एक स्थिती. इट इज अ स्टेट ऑफ लाईफ. एका सोबीत कुडांत आमकां आमच्या घरांत आमी सुरक्षीत आसता. पळया, फाटल्या दिसांनी आमी हांगासर डिवायनांती आमी आदी रावन असले बिल्डींग सोन आमच्या नव्या एक रेनोवेटेड बिल्डिंगाक आमी गेल्या. आमच्या कुडांत आमी आसता आनी आमी ते नितळ दवरता. त्या कुडाक आमकां वचोंक खुशी, त्या कुडांत आमकां आसोंक खुशी जाता. एक आमचें बिडार, आमचो जागो वा आमचें कूड म्हणटा आसतना थंयसर आमी सुशेगाद आसता, थंयसर आमी सुरक्षीत आसता आनी थंयसर आमकां सवकासाय आसता. थंयसर आमकां विशेव मेळटा, थंयसर सूख शांती समाधान आसता. आनी आमचें कूड आमी तशें दवरलें जाल्यार वय आमी मागणें करना, आमी कितेंच दुसरें करिनासतना तें कूड आमी पवित्रपणी सांबाळलें तर खंडीत आमच्या कुडाक आमकां या म्हूण बगता, थंय रावया म्हूण बगता, थंय आसया म्हूण बगता. आनी खंय आमी पयस गेल्यार, भायर गेल्यार एक पावटी आमच्या कुडाक या. थंयसर आसोन आमकां एक पावटी आमकां सुशेग शांती समाधान खंडीत मेळटा. देखून जेजूय म्हणटा, म्हज्या बापाच्या घरांत जायतीं कुडां आसात. म्हळ्यार जागो न्ही, बगार ती एक स्थिती. केन्ना आमी देवा थंय आसा, केन्ना आमी देवाचेर विश्वास दवरता आनी जियेता. मगाळ भावा आनी भयणी, भायर कितेंय आसा जावंक पुरो, भायर कितेंय वादळ आसा, वारें आसा, कितेंय वारें वादळ वा खंय स्टायल जावंक पुरो, पूण देवा थंय आसच्या मनशाक सुशेग आसा, शांती आसा. देखून आयच्या एवांजेलांत जेजू कितें म्हणटा, पयली वळ तो म्हणटा, तुमी कळवळची न्हय, देवाचेर विश्वास दवरा, म्हजेरय विश्वास दवरा. जर आमचो विश्वास आमी देवाचेर दवरला, आमी कळवळना, आमी दंडळना. आमचो भावार्थान आमी घट आसा, आमची दिस सुमयाचेर आसा, तर सुमी आमकां शांती समाधान कितें जाय सक्कड दिता. आनी तोच जेजू म्हणटा, निमाणी वळ. जेजून जाप दिली, तोमासा कडेन म्हणलें, आज आमचे कडेन म्हणटा, हांव वाट सत आनी जिवीत, म्हजे मरिफात गेल्या शिवाय कोणाच्यानी बापा सरशी वचोंक जायना. तर मगाळ भावा आनी भयणी, आमी आमचे दोळे धांपया. आयचो दीस आमकां म्हत्वाचो जावन आसा. एप्रिलाची 20 तारीख, आज दुसऱ्या हंताचें लिसांव चलता. मागीर आमी आमच्या भारतांत आमकां शांती जाय, समाधान जाय. आज आमकां बरो सरकार जाय, बरे फुडारी जाय. आज आमचो सुमी आमकां बसयता. ही बसावणी ताची आमची कर मागया. ताच्यो बसावण्यो जारी जातात, ताच्यो बसावण्यो खंडीत निर्फळ जायनात. आमचो देव आमचे कडेन फोट मारिना, सत तो उलयता, तो सत वाट आनी जिवीत. तर आज आमचो देश आमी समर्पण करया. हर एक 7 फेज इलेक्शन जावचें आसा. हर एक फुडारी, हर एक पार्टी, हर एक हातूंत मेतेर आसली हर एक व्यक्ती, आनी प्रत्येक तरान वोट घालचें हर एक व्यक्ती, सुमी तांची मनां आनी काळजां उजवाडा. तोच हर एकल्यांक चलोवन व्हरूं. शांती समाधान आमच्या भारतांत आसूं, बरो सरकार, बरे फुडारी आमकां मेळच्या. आनी आमचे खातीर आमच्या हर एकल्यांच्या वैयक्तीक जिवितान, कुटुंबान, आमच्या हर एका गरजांनी सुमी आमकां पावता. तर सुमयाचेर आमचो विश्वास आमी चडोवया. सुमयाचेर आमची दिस्त आमी घालया. ताचे थंय मात्र आमकां सक्कड मेळटा. तो आमचे खातीर पुनर्जीवन जाल्लो. बापान जेजूस थंय ताच्यो बसावण्यो जारी केल्यो. त्रास ताचे थंय जारी केल्ल्यो बसावण्यो आमचे थंय तो करता. त्या भावार्थान आमी मागया, आमचें समर्पण करया आनी गावया आमी गीत E10 पेज 113. तुजे थंय आसा वाळची जर सुमया, तुजे थंय आसा सक्कड. तुजे थंय आसा वाळची जर सुमया,
तुझे तयासा जीवी, तुझे तयासा दयामया सौम्या, तुझे तयासा काकूळ, तुझे तयासा वळचीसर सौम्या, तुझे तयासा जीवी, तुझे तयासा दयामया सौम्या, तुझे तयासा काकूळ, तुका वंदिता, तुका हर्षिता, तुका वर्णिता, तुझो मोग करता, तुका वंदिता, तुका हर्षिता, तुका वर्णिता, तुझो मोग करता. वयसुमी आता हे सर्वस्व सगळं असा तो आमची मागणी ऐकली, आमच्या उल्या कान दिला, तो आमकां विशेव दिता, तो सुवाट सत आनी जिवीत म्हणलो आमकां बापा सच्ची व्हरता, ताच्या दैवीक जीवन आमकां भरता, बरवशन आमकां भरता. सगळें ताका दिवया, ताका कळीत करया, सांगया, सगळें ताका समर्पण कर, ताचेर पातयो, ताचेर दीस घाल, आमी मागया. Let's pray. Let's invite him into our situations. He will bless us, he will heal us. तुझे तयासा सासनिक जीवी सौम्या, तुझे तयासा दैविक जीव, तुझे तयासा विशेव सौम्या, तुझे तयासा समाधान, तुझे तयासा सासनिक जीवी सौम्या, तुझे तयासा दैविक जीव, तुझे तयासा विशेव सौम्या, तुझे तयासा समाधान, तुका वंदिता, तुका हर्षिता, तुका वर्णिता, तुझो मोग करता, तुका वंदिता, तुका हर्षिता, तुका वर्णिता, तुझो मोग करता. वय आमी मागया मोकळ भोवनो आनी भयणो, जे कितें आज आमच्या जिवितांत परिस्थिती आसा आयल्या, ती खंयच्याय कारणाक आयल्या सांग पुरो, तुज्या जिवितांत, तुज्या कुटुंबांत, तुज्या संबंधांत वा तुज्या वावरांत सगळं जेजूक समर्पण कर. तर सतवाट जिवीत म्हणून मानून घे. जेजू समी सडवंदार पुनर्जीवन जाल्लो सगळें ताका कळीत कर. जर तूं चुकलाय तर ताची काकुळट माग, दया माग. जर तुका बगसूंक आसा जेजूच्या नांवान एकल्यान बगसून मागणें कर. जर तूं आज बांदपासान बंदडेंत आसाय जेजूच्या नांवान ते बांदपास बंदड्यो पयस वचोंक माग. Command every situation to move. ते कस्ट, ते बांदपास बंदड्यो, ते वायट जे कितें तुका जेजूतान पयस करता, ताची शांती समाधान, ताचो विशेव, ताची बेसवां होगडायता, बेसवांत हांव तुका पयस करता. सगळें जेजूच्या नांवान पयस वचूं. ती पिडाशडा, ती कंत बेसराय, ती आळसाय, तें खोडेपण, तें वायट, ती नालिसाय, जे कितें तुका लजेक घालता, जे कितें तुका भियान दवरता, तें भें, तें भिरान सगळें जेजूच्या नांवान पयस कर. तें सांडून जेजूक उलो मार. जेजूक त्या परिस्थितींत आपय, तो बक्षिता, तो संतोष दिता, तो काळोख पयस करता, उसवाड दिता, तो तुका कृपेन भरता, मोगान भरता. इनवायट हिम, ताका आपय. कम लॉर्ड जीसस. पुनर्जीवन जाल्लो तो तुका जिवीत दिता. तुझे थंय आसा दैवीक संतोष सौम्या, तुझे थंय आसा उजवाड,
तुझे तयासा भोक्साने सोमया तुझे तयासा दैविक मोल तुझे तयासा दैविक संतोष सोमया तुझे तयासा उस्वार तुझे तयासा भोक्साने सोमया तुझे तयासा दैविक मोल तुका वंदिता तुका हर्षिता तुका वर्णिता तुझो मोग करता तुका वंदिता तुका हर्षिता तुका वर्णिता तुझो मोग कर. आम्ही मागे आपण आमच्याकडे मागोंग सांगला तरी एकला खातीर ह्या संवसारा खातीर आमच्या देशा खातीर एलिसांवा खातीर आमच्या पवित्र सभे खातीर ह्या आसा खमेस धार्मीक लायक आनी मुखेल्या खातीर सर्वांक आमी समर्पण करूंक आयली वीत सव आमी भेटोवया. सुम्याची कृपा री एकला थंय वळो त्या कृपेन री एकली बरी जावं गूण जावं सुडका सुडवोन शांती समाधान जे कितें आमकां गरज आसा सगळें लाभो म्हणून ताजे वसावन त्यो चारी करूं म्हणून आमी मागया. तुजे थंय आसा दैवी कृपा सुम्या तुझे तय आसा दैवी कृपा सुम्या तुझे तय आसा संपूर्ण तुझे तय आसा वाट जिवी सुम्या तुझे तय आसा सोडवोन तुझे तय आसा दैवी कृपा सुम्या तुझे तय आसा संपूर्ण तुझे तय आसा वाट जिवी सुम्या तुझे तय आसा सोडवोन. आमचे दोन्ही हात उबारया. तुका वंदिता तुका हर्षिता तुका वर्णिता तुझो मोग करता तुका वंदिता तुका हर्षिता तुका वर्णिता तुझो मोग. आमी स्तुती करया. हालेलुया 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 येशूया तुझे ते आसा सगळें सर्वस आज तुझ्या कृपेन आमकां आशिर्वादीत कर जेजूच्या नांवान. हर एक आमच्या बांदपास बंदडेंतलें पिडेंतलें वायटांतलें हर एक तरांच्या सुम्या कोडेपणांतलें निवार सर पिडा शिराखंत बेसराय सकट सुम्या पयस कर. Bless us, heal us, deliver us. आमची कुटुंबां आमचो देश हर एक गांव हर एक राष्ट्र आशिर्वादीत कर सुम्या. तुझी शांती समाधान आमचें दय आमच्या घरांनी कुटुंबांनी हर एक आमच्या गरजांनी सुम्या तुझे रास्य तुझी कशी योजना जारी आसा. We pray for this special grace, Lord, today. In your mighty name, bless, heal and sanctify us, Lord. आम्ही मागया विविध त्या सवांग तिरंगसरा इल्ली भेटवून देऊया. आज जन्म दिवस आचरण करची. रियॉन शाल्विन मताय संतकट्टेस 22nd birthday Carol D'Souza Angelor, Fatima D'Souza Malad 48th birthday, Pramod D'Souza Angelor 50th birthday, Vincent Pereira Bachpe, Kazarach anniversary, Preet and Veera Texas 31st wedding anniversary, Felix and Cynthia Lobo Omsur, तशेंच Melvin and Sharal Dubai. आमकां अर्गां देवंक विसारला बॉनेट आणि लुवेसिन फर्नांडीस, मेलरॉय आणि क्लॅनिटा सिल्वेरा, मॅन्युअल आणि मारिया सिल्वेरा आणि कुटुंब, क्रॉयडन पेरेरा गोवा, रॉबर्ट ज्योती रियोना पिंटो कुंदापूर, स्वीडल रॉल्विन पेरेरा पडुकोणे, विल्सन डिसूजा आणि कुटुंब कानेजार, ह्युबर्ट आणि कुटुंब मुल्की, जेजूच्या पवित्र काळजाच्या मलाक जोसेफ कुटिनो वालेन्सिया, मायरन डिसोजा मुंबई, तशेंच डिवायन मर्सीच्या मानाक पॅट्रिक लुईस कुवैट. प्रत्येक त्या सवा हर एक त्या सवांग इस्रायली आमी भेटयत आसतना मागता हांव बिझनेस खातीर विल्सन डिसोजा आनी कुटुंब कानेजार, हिलिंग ऑफ कॅथरीन अल्मेडा आनी रोहन अल्मेडास आयस मुंबई, फॉर सेफ जर्नी बाय ॲश्लिन सिक्वेरा येयाडी, healing of backache and knee joint pain by Patrick Lewis Kuwait. देवदीन जाल्ल्यान सोडा समी करता. वनीता वास, Jacob Mira Road,
Prasanna and Sunil D. Almeida, Santekate, Philomena Fernandez, Pramod D'Souza, Bangalore, Carmen Loba Anikutam, Annie Mam Anikutam, Pulgandat Megati, Letty Louis, Peda Road, Kotman Salila Sanagati, Yvonne Mascarenas, Mumbai, Marceline Pinto, Beltangadi, Santan Fernandez, Mangalore, Louis Saldana, Mulund, Lawrence D'Souza, Umsu, 3rd death anniversary, Lily, Tolak, Kalatur, 4th death anniversary, Salvador Lobo, Karkol, Henry Tauro Kundapur, Ambrose Siquera, Sharita de Silva, the Shens Kutman Salangatir, Greater Siquera, Ani Kutam. At the seventh way, Amchita Sound Beton, so make the best sound is on Givia. तुझे थंय आसा वाडची विसम्या तुझे थंय आसा सडवण तुझे थंय आसा वाडची विसम्या तुझे थंय आसा सडवण संतोषान सोम्या मंदिरान सोमल्या गीतां गावन मधुर तुका हसिता आमचेर तुवें वतलेल्या सवदेण्या पासन अर्गां भेटयता दिनवाशी काळसान बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमच्याय सवे आसो क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो आज आमकां समेस्तांक एक भोव म्हत्वाचो दीस जावन आसा आमच्या उडपी चिಕ್ಕಮಗಳೂರು आणि दक्षिण कन्नडा प्रांत्यांत डिस्ट्रिक्टांत आमी आज एलिसांवाक तयार जाल्या आज आमचो इलेक्शन डे म्हणटा आमी हर एकली भारताची नागरिकां जावन आसल्या वरवीं आमकां हर एकल्यांक अधिकार आसा वोट दिवचो आमचें हें हक्क जावन आसा देखून आमी हर एकल्यान आयच्या दिसा वोट घालूंक जाय आमी या आमच्या संगता आमचे वोटर ID आनी आधार कार्ड घेवन या आनी आमी वोट घालया सांगताच ह्या आमिसाच्या वेळार आमी देवा लागीं मागया की देव आमकां समेस्तांक ह्या आमच्या भारत देशाक बरे प्रतिनिधी दिवंची बरो सरकार दिवंची म्हणून मागया आनी आमी वचून बरे प्रतिनिधी वेंचून काडया आमची पथकां आमी उडास करया आनी देवा लागीं बक्षाणे मागया सांगताच आमी म्हणया हांव पातकी सौरपदेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध ह्या पासत भगवंत सदांच सांकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सम्या देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थून मागता चोरपोदेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पथकां भोगसून सस्नाच्या जिविताक पावो सोमिया काकुळट कर सोमिया काकुळट कर क्रिस्ता काकुळट कर क्रिस्ता काकुळट कर सोमिया काकुळट कर सोमिया काकुळट कर
प्रार्थुया. देवा आमच्या कणवळ्या बापा, तुझ्या पुतानं आमचे पासोत खुर्सार वळवळन आपलो जीव दिलो आणि दुस्मानाच्या जुलुमांतली आमकां चडयली. ही तुजी वडा मोगाची येवजण उपकारी काळजान मानून घेवंक, महिमेवंत पुनर्जिवंतपणाक पावोवंक आमकां फावो कर म्हणून आमी तुजे लागीं मागता. आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रातभर चलयता सष्णच्या सष्णा. आमेन. धर्मदूताची कृत्यां पुस्तकांतले वाचप. त्या दिसांनी पौलो पिसिदियाच्या अंतियोक शारांत पावताच तांच्या सिनागोग सभेंत उबो रावन म्हणालो, म्हज्या भावानो, आब्रामाच्या संततीच्यानो आनी तुमी देवाचे बिरांतीन चलतेल्यानो, वो बाच्या वेसो संदेश आमकांच म्हूण देवान पाठयला. पूण जेरुजलेमाचे निवासी आनी तांचे अधिकारी जेजूक वळखले नात. तशेंच एक साबत दिसा आमी वाचता ती प्रवाद्यांची उतरां समजून घेनासतना ताका मरणाचें फर्माण दिवंक कसलेंच कारण तांकां मेळ्ळें ना. जाल्यार ताका जीवशी मारिजे म्हणून पिलात लागीं ते मागी लागले. अशें ताचे विशेंत पवित्र पुस्तकांत कितें बरोवन आसा तें सकड ताका तांणी कर्ण जाताच कुर्सा वयलो ताका तांणी देंवयलो आनी एक समाधेंत दवरलो. पूण देवान ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलो आनी ताचो सांगात धर्न गलिलियांतावन जेरुजलेमाक आयिल्ल्यांनी साबार दीस पर्यंत ताका पळयलो. तेच आतां आमच्या परजेक ताचे विशेंत साक्ष दितात. आतां ही बरी खबर आमी तुमकां हाडून देवान आमच्या पुर्वजांक केल्ली ती बासावणी जेजूक मेल्ल्यांतलो जिवंत उठोवन आपल्या संतती खातीर म्हणजे आमचे खातीर पूर्ण केली. जशें बरोवन आसा दुसऱ्या किर्तनांत, तूं म्हजो पूत, आयच्या दिसा हांवें तुका जनीत केला. देवाचें उतर. देवाचें व्हड उपकार. श्लोक. तूं म्हजो पूत, आयच्या दिसा हांवें तुका जल्म दिला. तूं म्हजो पूत, आयच्या दिसा हांवें तुका जल्म दिला. हांवेंच म्हज्या राजाक विंचून सियोन म्हज्या पवित्र दोंगरार प्रतिश्ठीत केलां. सरेस्पराचें फर्माण हांव परगडतलो. तूं म्हजो पूत, आयच्या दिसा हांवें तुका जल्म दिला अशें म्हणून सर्वेस्परान म्हाका म्हणलां. श्लोक. तूं म्हजो पूत, आयच्या दिसा हांवें तुका जल्म दिला. फकत माग आनी हांव सर जनांगा तुजें दायज म्हूण दितलो. शेकान शेक सगळी प्रितूम तुजे आधीन करतलो. लोंकडाच्या राजदांड्यान तांचें त्राण तूं मोडटलोय. मातयेच्या मडक्यां परी तूं तांकां फूड करतलोय. श्लोक. तूं म्हजो पूत, आयच्या दिसा हांवें तुका जल्म दिला. आनी आतां तुमी रायानो शाणे जाया. तुमी प्रितुमेच्या अधिपतीनो सत्रायेन चला. सर्वेस्पराची बेंबिरान धरा. तरतरून ताच्या पांयां पडा. श्लोक. तूं म्हजो पूत, आयच्या दिसा हांवें तुका जल्म दिला. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. हांव सुवाट
अंश सत आणि अंश जिवीत म्हणटा सोमी मुजे मरिपात गेल्ल्या शिवाय कोणाच्यानी बापाशी वसूंक जायना. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे असो. तुमच्या ऐसवे असो. सांत जुवांप्रमाणे सम्या जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. त्यावेळी जेजून आपल्या शिसा लागी म्हळें, तुम्ही कळवळचे न्ही, देवाचेर विश्वास धरा, म्हजेरय विश्वास दवरा. म्हज्या बापाच्या घरांत जायतीं कुडां आसात, नातलीं जाल्यार हांव तुमकां पयलेंच सांगतो. हांव आतां वचून तुमकां एक जागो तयार करतां. हांव वचून तुमकां एक जागो तयार करतस हांव आसतलों थंय तुमी आसच्याक. हांव फाटीं येवन तुमकां म्हजे सवें आपोवन व्हरतलों. हांव येता थंय वेची वाट तुमी जाणात. तो मास्तवळ म्हणालो, सम्या तूं खंय वेताय तें आमी नेणाव, तर थंय वेची वाट आमी जाणा जावची कशी? जेजून ताका जाप दिवन म्हळें, हांवूच वाट, सत आनी जिवीत. म्हजे मारिफात गेल्ल्या शिवाय कोणाच्यानी बापा सरशीं वचोंक जायना. सम्या जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वाखणी तुका क्रिस्ता. तुम्ही कळवळचे नाका, देवाचेर विश्वास दवरा आनी म्हजेरय विश्वास दवरा. मुगाच्या भावांनो भयणीनो, ह्या उतरांद्वारे जेजू आमकां आश्वासन दिता की तो सदांच आमचे सांगाता आसा आनी तो आमकां सांबाळटा म्हणून. कळवळचें म्हळ्यार खंत करची. मनीस जावन जल्मल्ल्या आमकां हर एकल्याक खंत आसा. खंत नातलो व्यक्ती संवसारांत खंय ना. थोड्या वर्सां आदीं एक अंतरराष्ट्रीय समिक्षा चल्ली, लोक खंयच्या विशयांत चड खंत करता गी म्हणून. सुमार वस्त विशयांत लोक खंत करता, पूण त्या वस्त मदें सर्वप्रथम जावन आसा अर्थीक वस्तूंची या अर्थीक संगतींची खंत. अर्थीक संगती म्हळ्यार पयशांची खंत. दुबळ्यांकय पयशांची गरज आसा, ग्रेस्तांकय पयशांची गरज आसा. दुबळे पयशे सोदतात आनी पयशे कशे हांवें कमोवचे गी म्हणून खंत करतात. ग्रेस्त पयशे हांवें कशे सांबाळून दवरचे, पयशे म्हजे पाड कशे जायनासतना रावचे म्हणून खंत करतात. घरच्या खर्चा खातीर पयशे जायचे, भुरग्यांच्या शिकपा खातीर पयशे जायचे, भुरग्यांक काजार करूंक पयशे जायचे, आमकां प्राय जातना उतरपणा वेळार आमकां पयशे जायचे, हर एका वस्तूक पयशे जायचे. दुसरी वस्त जावन आसा मनशान खंत करची बरी भलायकी आनी बरेंपण. बरी भलायकी आनी बरेंपण. आमी समेस्त जाणाव की हर एकल्याक बरी भलायकेची गरज आसा. जर तर आमची भलायकी पाड जाता तर आमकां चड खंत आसा. आनी मुखल्या जिवितांत हांवें कशें बऱ्या भलायकेन जियेचें म्हणली आमकां खंत आसा. भुरग्यांक बरी भलायकी, कुटुंबा भितरल्या सांद्यांक बरी भलायकी, कुटुंबाच्या भायर आसलेल्या आमच्या इश्टमंत्रांक बरी भलायकी, ह्या सगळ्या विशयांत आमी खंत करता. कुटुंबाच्या भायर आसलेल्या आमच्या इश्टमंत्रांच्या विशयांतय आमी तांच्या भलायके विशयांतय तांच्या बऱ्यापणा विशयांतय आमी खंत करता. तिसरी संगत या तिसरी वस्त जावन आसा एकामेका मदलो बांद या संबंध, गुड रिलेशन्स म्हणून. कुटुंबा भितरल्या सांद्या मदें आमी बरो संबंध आसा करूंक आमी आशेता. भावा भयणी मदें, बाबावा मदें, भुरग्यां मदें, घोवा बायलां मदें, प्रायस्त आवय बापाय मदें
समेस्तामध्ये बरो संबंध असा करूंक आमी प्रयत्न करता. पूण सवाल आमचे मदें उरता, आमी चड खंत करता वय, पूण संवसारांत खंत करिनातले जागे आसात गे, लोक आसा गे. खंयच्या गांवांत लोक उणें खंत करता या चड संतोशान आसा गे म्हणलें सवाल. वय, ह्या सवालाक जापी आसा. संवसारांतय थोड्या गांवांनी लोक उणें खंत करता आनी चड संतोशान आसा. 2022 इस्वेंत 2 वर्सां आदीं एक आंतरराष्ट्रीय समीक्षा जाली, वर्ल्ड हॅपिनेस रिपोर्ट म्हणून. ह्या रिपोर्टा प्रमाणे थोड्या गांवांनी लोक उणें खंत करता आनी चड संतोशान आसा. सर्वप्रथम जावन संवसारांत उणें खंत करचो लोक आसा फिनलँड म्हणल्या गांवांत. तुमी जाणां जावंक पुरो, फिनलँड म्हळ्यार युरोपाचे वयर आयसलँड आसा, थंय स्कॅन्डिनेवियन कंट्रीज म्हणून सुमार गांव राष्ट्र आसात. त्या राष्ट्रा मदें आसा एक देश फिनलँड म्हणून. तेच्या उपरांत येता नेदरलँड्स, डेन्मार्क, स्वीडन, मागीर आयसलँड. हे सगळे फिनलँडाच्या लगींच आसचे गांव जावन आसात. ह्या गांवांचो लोक उणें खंत करता आनी चड संतोशान आसा. कित्याक ह्या गांवांनी लोक चड संतोशान आसा आनी उणें खंत करता? कित्याक म्हळ्यार ह्या गांवांचो बरो सरकार आसा, थंय भ्रश्टाचार उणें आसा पूण उणें आसा. लोकांक जाय जाल्ल्यो सवलतो मेळटात. हेल्थ इन्शुरन्स आसा, प्रायस्तांक रावंक बरीं घरां आसात, ट्रान्सपोर्टेशन सबसिडी मेळटा लोकांक, भुरग्यांक धर्माक शिकप मेळटा. हे सर्व सवलती आसल्या वरवीं लोक चड खंत करिना. वस्तू विशांत ह्या संगते विशांत लोक संतोशान आसा. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें जेजू म्हणटा, तुमी कळवळचे नाका. कळवळचे म्हळ्यार आमी म्हळें तुमी खंत करची नाका. मातेवाच्या वांजेलांत आमी 6व्या अध्यायांत आमी वाचतां, जेजू म्हणटा, तुमी लेखावरतो हुस्को करिनाय. तुमी लेखावरतो हुस्को करिनाय. हुस्को म्हळ्यार खंत. कित्याक तुमच्यो गरजो देव जाणा आनी देव सकल तुमच्यो गरजो पळयता म्हणून. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, उडास आमी करया जेजूच्या उतराचो. कश्टतल्यानो आनी वजन भोगतल्यानो म्हजे लागीं येया, हांव तुमकां विशेव दिता म्हणून. देखून आमी चड हुस्को ह्या खंत करची बरी न्हय. आमी देवाचेरच विश्वास दवरया, जेजूचेर विश्वास दवरया. देव आमचे सर्व गरजो पळयतलो आनी देव सगळे आमचे कश्ट हालू करतलो. आमेन. काणिको घेवन आमी आयल्या बापा, ओपून दितां त्यो तुका. भक्तीपणाच्यो गुर्थो बापा, स्वीकार तूं कर ये बापा. उदारपणी आमी काणी करपिता, स्वीकार करून लाभय देणी सगिता. घे बापा काणिको, घे बापा काणिको. मोगाच्या भावानो भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सोरपुदेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हणून मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी मेमेक आमच्या नक्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घे. सर्वेस्पर आमच्या देवा, तुज्या कुटुंबाचें बलिदान दयाळायन मानून घे. तुवें आमकां फावो केलाय ती देणी आमी हगडाय ना जावच्याक आनी सष्णाच्या सुखाक आमी शाबीत पावच्याक आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां राखून व्हर.
हे आम्ही मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे असो. तुमचे सवे असो. आमची काळजा उबारूया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धीन वासूया. वय अशामी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरकवाळे आम्ही तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुझे महिमेचे किर्ती आनी वाखणणी वर्त्या दाबाजान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमचे पास्काची बाली. आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करताचा. तसो आमचो शर्ती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदां बली जावन मरलोलो आनीक तो मोराना पूण सशनाक जिवो आसा. देखून पास्कांच्या संतोशाच्या नादार उलसता सगळो संवसार आनी सर्गीचे दळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तो. सगळ्यांनी संसार भरला तुझ्या वैभवा. पूण सगळी तुका जय. पूण सगळी तुका जय. सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय. पूण सगळी तुका जय. पूण सगळी तुका जय. बापा करस तूं पवित्र, तुमच्या सगळ्या पवित्रपणाची जर. तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून हे देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ते आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरून सुसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दीन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेत घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पण दिवची. तेच परी जेवान दतस ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दीन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेत घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसाणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेत मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या वुडाचा करात. भावार्थाचो गोड परगटोया. जेसू मेलो, जेसू जीवन साला. जेसू नव्या येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तपणी उडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वनाची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दीन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेसो तूं उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, पीटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी समेस्ती आसा की वर्गा बराबर आमकां पवित्र सभेंत प्रितीमोगांत आनी एकवटांत वाडय. पुनर्जिवानपणाचो भरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. आमच्या कुटुंबांत
मरण पावल्या आनी आमच्या चरलेल्या समेस्त मालगाड्यांचो आमी उडास करता. बापा तांकां समेस्तान तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची दाय कर म्हण आमी मागता. अवंकार मरिये देवाचे माये सांगाती भाग्यवंत धनदूत आनी सर काळी तुका मानवल्यांत सांत मार्क वांजेलिस्ट, सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन, सांत जोसेफ फेर्नांड मेट्स येसुडीचे ते मारतीर सांता भक्तां सांगाता आमकांय तुज्या सासणाच्या सुखांत वांटो दी. तांचे सांगाता आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सपदवेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या सर्वंदराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन आतां आमी धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येव, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळण्यान पडोवंक दिनाका, पण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अतिरेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. तुमी जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. तुमची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सोवे आसो. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळया देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत आमी सर्व सुभागी. सम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फवना, पूण तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. खरें सत्करी वाट खरें जिवीत आमचे खरें मीठ पृथ्वेचे पुनर्जीवनपण कीर आमच्या बरवशाचे देणे क्रिस्त्रायाचे. प्रार्थुया. बोव मोगाळ बापा, दयाळायेन तुवें आमची सडवण केली, तर दयाळायेन आमकां सदांच सांबाळ. तुज्या पुताच्या कश्टा मरणा वरवीं तुवें आमकां चडयलें, तशेंच ताच्या पुनर्जिवंतपणाक लागून तुवें आमकां दिल्लो संतोश निरंतरी सांबाळ. जेजू क्रिस्ता आमच्या चमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सोवे आसो. सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वसोन येयात, क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार सता वाट चलताना म्हजे संगी राव, अनवारान पडताना सांबाळ म्हाका तूं धर. शेगुणाचे वाटेन सोम्या म्हाका चलय, कृपे देण्यान तुज्या आत्मो म्हजो नेट.